नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकारीच्या फेसबुक यूट्यूब लाईव्ह अपडेटान तुमचे स्वागत. आयचो विशय हो उगवे पोरसकडे हांगासर जो शूटआउट इन्सिडंट जालो त्या शूटआउट इन्सिडंटाचेर आयज आमी तुमच्या मुखार कांय विशय दवरपाक सोदतात. पयली गजाल म्हटल्यार पेडण्या उगवे आणि पोरसकडे हाच्या मदीं बॉर्डरीचेर ज्या जाग्याचेर एक जागृत देवस्थान जैतीर म्हणटात त्याच जाग्याचेर रातच्या ऑलमोस्ट 2 वरांचेर सुमार शूटआउट जालो, गोळीबार जालो आणि तातूंत 2 रेंव काडपी कामगार जे आसले ते जखमी जाले. एकाच्या हातांतल्यान तर दुसऱ्याच्या मानेंतल्यान गोळी गेली अशें पुलिसांनी सांगलां. आणि त्या दोगांयकूय जीएमसीन ट्रिटमेंटा खातीर एडमीट केले. हे गोळीबार प्रकरण जाल्या उपरांत सगळीकडे खवदळ जालो. हरशींच गोंयांत लॉ अँड ऑर्डरीचें सिच्युएशन सद्याच्या परिस्थितींत सामकें पिकट जाल्लें आसतना हो आनी एक नवो शूटआउट प्रकार जाल्ल्या कारणान सरकाराचेरूय पेच निर्माण जालो. पुलिसांनी आपले इन्व्हेस्टिगेशन सुरू केलें आणि तातूंतल्यान कितल्योश्योच गजाली ह्यो मुखार येवपाक शकल्यो. आतां पयली गजाल म्हटल्यार हो गोळीबार, हो शूटआउट हो रेवेच्या व्यवसाया वयल्यान जाला हें स्वाभावीक आसा. कारण ओडयेंतल्यान रेंव काडपी कामगाराचेर हो शूटआउट जाला. आतां हो शूटआउट केलो कोणी? हो प्रस्न स्वाभावीकपणान उपस्थित जालो. मागीर रेंव काडपाचेर जर बंदी आसा जाल्यार मागीर रातच्या वेळाचेर ती रेंव काडपाचो प्रकार कसो सुरू आसलो? मागीर रेंव जर काडटाले जाल्यार कोस्टल पुलीस कितें करताले? पुलीस कितें करताले? ज्यो यंत्रणा हायकोर्टान ज्या ज्या यंत्रणाक इल्लिगल सँड एक्स्ट्रॅक्शनाचेर नदर दवरपाक सांगल्या त्यो यंत्रणा कितें करताले? अशे कितलेशेच प्रस्न हातूंतल्यान निर्माण जाल्यात. कितल्याशाच लोकांक, कामगारांक पुलिसांनी ताब्यांत घेतले. पेडणे वाठारांत आणि त्या परिसरांत ज्या ज्या लोकांकडे आर्म्स लायसन्स आसली त्या लोकांक फोन करून पुलिसांनी आपोवन घेवपाचोय प्रकार घडलो. आणि खुबशा लेबराकूय आणि रेवेचो वेवसाय करपी जे वेवसायीक आसात थळावे तांकांय आफोवन घेतले आणि ऑलमोस्ट 70-80 लोकांक पुलिसांनी आफोवन घेवन तांच्यो जबानी नोंदवपाचें काम केलें. आणि निमणे हे सगळें जाल्या उपरांत खंय तरी 7 जाणांचेर पुलिसांनी एफआयआर रजिस्टर केल्यात. आतां ह्या 7 जाणां भितर 2 मनीस हे त्याच वाठारांतले पोरसकडे वाठारांतले थळावे गोंयकार रेंव काडपी 2 वेवसायीक आणि हेर 7तले 5 जे आसात ते 5 कामगार अशा 7 जाणांचेर पुलिसांनी तूर्त ह्या प्रकरणान एफआयआर रजिस्टर केला. आतां पयली गजाल म्हटल्यार तेरेकोल न्हंयच्या कुशीक जो रेवेचो वेवसाय आसा पेडण्यां, स्पेशली न्हंयभाग, पोरसकडे, उगवे हो जो सगळो वाठार आसा त्या वाठारांत रेवेचो वेवसाय हो बरीच वर्सां, बऱ्याच काळापासून सुरू आसा. आणि तशें म्हटलें जाल्यार एकीकडे शेत आणि दुसरीकडे रेवेचो वेवसाय हे 2 प्रमुख वेवसाय हे त्या वाठारांतल्या लोकांचे. ह्याच रेवेच्या वेवसाया खातीर थंय लोकांकडेन पयसो घोळपाक लागलो. त्याच वेवसायांतल्यान पेडणेचो बाजार फुलपाक लागलो. त्याच वेवसायिका कडल्यान देणगी रुपान वेगवेगळ्या कार्यक्रमांक, उत्सवांक देणग्यो मेळपाक लागल्यो. म्हटल्यार त्या वाठाराच्या सामाजीक अर्थीक उदरगतीक ह्या रेवेच्या वेवसायाचें व्हडलें योगदान आसा. आणि त्या वेळार न्हंय भितर व्हडा प्रमाणान रेंव साचलेली ती काडल्या उपरांत कित्येक गांव जे पयलीं बुडटाले ती बुडटी त्या गांवांची बंद जाली. आणि एक लोकांचो असो समज जालो की रेंव ही काडचीच पडटली, कारण रेंव जर काडूंक ना जाल्यार बान्या सारको गांव सुद्दां बुडपाचे प्रकार घडटाले. आणि हातूंतल्यान थळाव्या लोकांक एक रोजगाराचें एक साधन मेळ्ळें. तातूंत मागीर रेंव काडपाक लागून होडयो, मागीर कामगार, तातूंत ट्रक, निव्वळ रेंव सप्लाय करपाच्या वेवसाया खातीर कितल्याशाच जाणांनी थळाव्या लोकांनी ट्रक घेतले आणि तो तेंचो उदरनिर्वाहाचें एक साधन जालें. आणि फाटलीं कितलींशींच वर्सां, कितल्यो पिढयो हो वेवसाय सुरू आसा.
म्हणून आम्ही जसे म्हणतात की अति तेथे माती निमणे हो निसर्ग हो सैम ताची कितले रिसोर्सीस आम्ही ताचे इबाडटले हाका कितें एक लिमिटेशन आसपाची गरज आसा. ह्या रेंवेचे परिणाम जेन्ना त्या नदयेचेर जावपाक लागले, नदयेचो पात्र विस्तार जावपाक लागलो, उगवे गांव स्पेशली जो गांव एकी कडेन रेती वेवसाय, दुसरी कडेन तिळारीची पाईपलाईन आणि तिसरो म्हणटात तो महामार्ग. अशा 3 संकटांनी हो उगवे गांव सांपडलेलो. ह्या रेंवेचें प्रकरण जाल्या उपरांत म्हाका उगडास येयलो, की हांव सुरवातेक पत्रकारिता करता आसतना 2013 ह्या वर्सा उगवे ह्या गांवांत हांवें भेट दिल्ली. आणि ह्या उगवे गांवांत भेट दिवन थंयसरल्या पुराय परिसराची पाहणी करून, चलोन सगळो परिसर पाहणी करून ताचेर एक स्टोरी केल्ली. 2013 वर्साची ही स्टोरी. आणि त्या स्टोरी भितरूय रेंवेच्या वेवसाया खातीर ह्या गांवाचेर कशें संकट आयला ते त्या स्टोरींतल्यान हांवें सांगलेली. ही 2013 ची गजाल. आमी आयज आसात 2025. म्हटल्यार ऑलमोस्ट 12 वर्सां त्या स्टोरीक जाली. आणि विशय रेंवेचो जो आसा तो थंयच आसा. आता उगवेकारांनी ह्या रेंवेच्या विशया वयल्यान कितलीशींच आंदोलनां केली. म्हटल्यार मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, पंचायत, मायन्स डिपार्टमेंट, चीफ मिनिस्टर हे सगळे करून जाले. एका दिसा पेडण्यान अख्ख्या उगव्याच्या लोकांनी भव्य मोर्चाय काढून ह्या गजालीचो निषेध केलो. आणि ह्याच रेंवेच्या वेवसायाक उगवेकारांचो विरोध आणि पोरसकडे हो गांव हो प्रामुख्यान ह्या रेती वेवसायिकांचो गांव असल्या कारणान उगवे आणि पोरसकडे हांच्या भितर हे एक शत्रुत्वाचें वातावरण तयार जावपाक लागलें. मागीर उगवेकार रातचे थंय पहारो दिताले. रातचे जर व्हडयो रेंवेच्यो दिसल्यो जाल्यार ताचेर फातर मारताले. अशा पद्दतीन कारण सरकारी यंत्रणा जेन्ना लोकांक न्याय दिवपाक शकना तेन्ना मागीर लोक स्वताच्या संरक्षणा खातीर आणि स्वताचो गांव स्वताची शेतां वाटोवपा खातीर लोक कायदो हातान घेवपाक लागले. हे पूर्णपणे सरकारी शासनाचे अपयश हाका लागून हे सगळे प्रकार घडले. आदी मदीं एकामेकाचेर हल्ले करपाचे प्रकार घडले. कितल्योश्योच केसी, पुलीस हे तर चालूच आसा. पुणून इतले जावनूय बीन हो रेती वेवसाय काय बंद जावपाक शकूंक ना. कारण त्या वेवसायाचेर उदारनिर्वाह करपी एक घटक तयार जाल्लो आणि त्या घटकाक दुसरो पर्यायी वेवसाय उपलब्ध नासलो. आता तुम्ही म्हणटले रेती हो इल्लीगल बिझनस. म्हणजे जसो मायनिंगाचो आमी विचार करता तसो रेती हो इल्लीगल बिझनस. जर रेती इल्लीगल बिझनस जाल्यार रेंव हो बांदकामांतलो सगळ्यात म्हत्वाचो घटक. रेंवे शिवाय बांदकाम जावपाकूच शकना जाल्यार मागीर रेतीचो डिमांड हो कायम चालूच आसलो. आणि त्याच खातीर एक अशी परिस्थिती तयार जाली की सरकार आणि कोर्ट किंवा हेर ऑथॉरिटीज रेंव काडप हे इल्लीगल म्हणटा. म्हणून सरकार छुप्या पद्दतीन ह्या रेती वेवसायाक संरक्षण दिवन आपली बोल्सां भरपाची एक व्हडली वळेरी, एक व्हडली चेन तयार जाली. आणि त्या चेनींतल्यान सगळ्यांची बोल्सां भरपाक लागली. फक्त बोल्सांच न्हू तर ह्या रेंव वेवसायान कितलेशेच पुलिसूय बीन आसात. पुलीस आपल्या हेर फॅमिली मेंबराच्या नांवार व्हडे नाजाल्यार हो वेवसाय करून आपल्या सगळ्या ऑफिसरांक थारावणी करून हो वेवसाय सुरू दवरपाचें तांचें काम सुरू. कारण लोकांक रेंव गरजेची. घर बांदतलो जाल्यार रेंव जाय. मागता ते पयशे दिवप अशा पद्दतीन हो सगळो प्रकार सुरू जालो. आणि ह्या प्रकरणाचेर पत्रकारिताच्या नात्यान आमी सातत्यान बरयत आसात. सुरवातेक आमी उगवेकारांचो विशय मांडलो. उगवेकारांक न्याय मेळपाक जाव हें आमकां सगळ्यांकूच खबर आसलें. आणि पर्यावरणाची नासाडी जाता हेंवूय आमकां कळटालें. रेती माफिया अशा पद्दतीचो उल्लेख आमच्या कडल्यान खूब फावटी जालो. पुणून जेन्ना कालांतरान ह्या रेती वेवसायिकांची बाजू समजून घेवपाचो प्रयत्न आमी केलो तेन्ना मागीर आमच्या अशें लक्षांत आयलें की ह्या नाण्याक दुसरी बाजू आसा. आता कितें जाता की दुसरी बाजू आसा म्हणटा तुका एका रेंवेकारा कडल्यान कितें तरी मेळ्ळेशें दिसता म्हणून हो दुसरी बाजू सांगता म्हणून. तशें नसता. एक एकदां एकूच बाजू मांडपाची चूक ही आमच्या कडल्यान जायत आसता. पुणून दुसरी बाजू समजून घेवपाचो प्रयत्न आमी करिना. कारण ती गजालूच जर इल्लीगल जाल्यार तांच्यांनी बाजू कितें आयकून घेतलो. पुणून निमणे ते आमचेच गोंयकार, आमचेच भाव.
आणि त्या खातीर तांची बाजू आयकून घेवप हे तितलेच म्हत्वाचे, आणि तांची बाजू आयकून घेवपाचो जेन्ना प्रयत्न जालो तेन्ना कळ्ळें की तांचोय म्हणून वेगळो विशय आसा. हो एक व्यवसाय, त्यांच्या उदरनिर्वाहा खातीर एक व्यवसाय म्हणून ह्या रेल्वेचो उद्योग हो तांणी सुरू केल्लो आसा, आणि तातूंत व्हडा प्रमाणात तांणी इन्व्हेस्टमेंट केला. ट्रक घेतल्या, होडयो घेतल्या, त्यांची फॅमिली तेचेर डिपेंड आसात. रेंव हो कन्स्ट्रक्शना खातीर म्हत्वाचोच घटक आसा. आतां सरकारान रेंवेचेर कांय बंदी हाडूंक ना. जर रेंव काडप जर इल्लीगल, जाल्यार मागीर रेंव वापरप हाचेर बंदी येवंक जाय आसली. ती बंदी काय ना. आता कोर्टान हे प्रकरण पावल्या उपरांत कोर्ट वेगवेगळ्या पद्धतीन पुलीस नाजाल्यार रेव्हेन्यू ऑथॉरिटीज हांकां झाडीत आसता. पुणून कोर्टाच्या आदेशाप्रमाणे पुलीस, रेव्हेन्यू ऑथॉरिटी ह्यो सगळ्यो जर रेंवेचेर नदर दिवपाक लागल्यो, जाल्यार मागीर हेर कामां कितें करतली? अशी परिस्थिती निर्माण जावपाक लागली. आणि ह्याच परिस्थितीचो फायदो घेवन ह्या रेंव वेवसायिकांक ब्लॅकमेल करून तांच्या कडल्यान हप्ते घेवन तांकां हो धंदो करपाची मेकळीक ही पुलीस आनी ह्यो ऑथॉरिटी आतां मेरेन करून दितात, आणि ताचोच परिणाम म्हणून चोरयां हो धंदो सुरू आसा. आतां हो शूटआउट प्रकार घडल्या उपरांत पुलीस आपल्या पद्धतीन ताची चवकशी करता. कोस्टल पुलीस, स्पेशल ब्रांच कोस्टल पुलिसाची तांची जबाबदारीच ह्या असल्या व्यवसायाचेर नदर दवरपाची. तांचे पुलीस स्टेशन तेरेखोला आसा. तांकां एक स्पेशल बोट आसा, ज्या बोटींतल्यान तांणी रातचो ह्या वाठारांत पळोवणी करून अश्यो बाबा एक्टिविटीज सुरू आसा जाल्यार ताचेर नदर दवरपाक जाय. म्हणून हे कोस्टल पुलिसांक दिसता की रेंव हो आतां तेंचो ऑथरायज धंदो हप्त्यांचो, आणि त्या खातीर हक्कान आपल्याक त्या रेंवकारा कडल्यान हप्तो मेळपाक जाय अशा पद्धतीन तांणी आपलो हप्तो थारायल्लो आसा. आणि त्या हप्त्यांतल्यान त्या दिसा त्या इन्सिडंटाच्या वेळार कोस्टल पुलिसांची त्या इन्सिडंटाचेर नाजाल्यार त्या एक्टिविटीजाचेर नदर नासली हेवूय स्पश्ट जालें. आतां हो सगळो इन्सिडंट जाल्या उपरांत मुख्यमंत्री काल पेडण्या एका कार्यावळीक गेल्ले. मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें की कोणूच हातूंतल्यान सुटचो ना. हे गजालीक जे जबाबदार आसात ताका आमी भितर उडयतले. आतां मुख्यमंत्री हे गोंयचे खण मंत्री, मायन्स मिनिस्टर म्हणटकूच रेंव हो व्यवसाय आनी हो धंदो हो मायन्स मिनिस्टर म्हणून तांच्या अखत्यारीत येता. आतां फाटलीं कितलींशींच वर्सां रेंवेचेर बंदी आसा, आणि पारंपारीक ट्रेडिशनल रेंवकारांक लायसन्स दिवपाचो जो प्रकार आसा तो फाटलीं कितलींशींच वर्सां आमी आयकता. NIO कडल्यान सर्वे केलो, आनी खंयच्या कोणा कडल्यान सर्वे केलो, मागीर ट्रेडिशनल रेंवकारांक लायसनां दिवपाचो प्रकार घडलो, मागीर ती कॅन्सल जालें, एनवायरमेंट ताका परमिशन जाय पडलें. हे आतां गजाली आमी कितलींशींच वर्सां आयकत आसात. तर डबल इंजीन म्हणून तुम्ही व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट, लोकांचो विरोध मोडून तुम्ही प्रोजेक्ट करतात, जाल्यार ह्या व्यवसायाचे रेग्युलेशन आता मेरेन कित्याक जावना हाचेर जेन्ना आमी विचार केलो जाल्यार हेचे रेग्युलेशन जावपाकूच शकना. कारण रेग्युलेशन जर जालें जाल्यार ह्या व्यवसायांतल्यान दर म्हयन्याक लाखांनी रुपया जे हप्ते कलेक्ट जातात ते मागीर हप्ते कलेक्ट जावपाचो संद, ऑपॉर्च्युनिटी ही वयतली जर तो व्यवसाय लिगलायज जालो जाल्यार. आता मुखेलमंत्री सांगता की आमी कारवाई करतले म्हणून, पुणून मायन्स मिनिस्ट्री कडल्यान, मायन्स खात्या कडल्यान नाजाल्यार वयल्यान एक आमच्या गोंयान एक प्रचलित म्हण आसा, ना ना वयल्यान ते वयल्याक दिवचे पडटात. आता वयल्याक म्हणून कोणाक हप्ते दिवचे पडटात ते कोणाक खबर ना. पुणून ह्या रेंवकाराच्या प्रत्येक होडये फाटल्यान 30 ते 60 हजार रुपया दर म्हयन्याक हप्ते कलेक्ट जातात. आता हो हप्ते कलेक्ट करपी मनीस जो आसा तो स्पेशल अपॉइंटी. आता हो स्पेशल अपॉइंटी खंयच्या कोणाक वयल्याक हप्ते दिता ताचो म्हाका दिसता तो सोद वेगळ्या पद्धतीन लावचो पडटलो. जो मेरेन ताचो सोद आमी लायना तो मेरेन तो वयर म्हणजे खंय वयर व्हरता तो हप्ते, आणि हे वयल्याक म्हटल्यार कोणाक हप्ते वयतात ताचोय सोद घेवचो पडटलो. हाचोच अर्थ हप्ते घेवन तुम्ही हो चोरया व्यवसाय करपाक मेकळीक दितात, आणि मागीर कितें तरी जाल्या उपरांत ना तांकां आमी कोणाकूच सोडचे ना, आमी तांकां बंद दवरतले. पयर 60-70 जाणांक लेबरांक त्या पुलिसांनी अरेस्ट केल्ली, तांकां खंय बरेच बडयले. म्हटल्यार ज्या हातांनी पुलीस तांच्या कडल्यान हप्ते घेताले ते विसारले, आणि पुलिसांनी त्याच हातांनी तांकां बडयले. म्हटल्यार पुलिसाची जात अशी की ताचेर केन्नाच खंय विश्वास दवरूंक जायना. ऑफकोर्स पत्रकाराच्या जाती बद्दलूय लोक तशेच उलयतात, पुणून हो असो प्रकार.
हाचोच अर्थ ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो करप्शना खातीर जातात. ही जी सिस्टम आमची टोटल जी किडलेली आसा, त्या ह्या किडलेल्या सिस्टमी खातीर जाता. आयज त्या गोळीबार प्रकरणा उपरांत खंय तरी थळाव्या लोकांचेर दुबाव घेवपाचो प्रकार घडलो. म्हटल्यार उगवे गांवचे लोक ह्या रेंव वेवसायाक विरोध करतले म्हणटच तांच्या भितरल्याच कोणी तरी हें केलें जावंक शकता, असो एक दुबावाचें वातावरण तयार केलें जावपाचो प्रयत्न जालो. पुणून जेन्ना सरकारी यंत्रणा एखाद्या विशयाचेर एक्ट करपाक डिले करता, नाजाल्यार एक्ट करिना, तेन्ना त्या विशयाचो गंभीर परिणाम जाता. तो विशय खूब सिरियस जाता आणि त्या सिरियस विशयांतल्यान मागीर असो प्रकार घडटा की तो प्रकार घडल्या उपरांत मागीर पश्चाताप करून कांयच उपेग ना. म्हाका दिसता ह्या गोळीबार प्रकरणाचो तपास हो पुलिसांनी लावचोच, म्हणून त्याच बरोबर गोंयच्या ट्रेडिशनल रेती वेवसायाचेर रेग्युलेशन हे ऑन वॉर फुटींग ह्या सरकारान करचें. हप्ते बंद जातले, वयल्या पासून सकयल्या मेरेनचे हप्ते बंद जातले आमकां सगळ्यांक कळटा. पूण तुमकां हप्तेच घेवन जर असले प्रकार करपाचे आसात, जाल्यार मागीर शूट आवट आनी फूट आवट हाचेर आनी कांयच उलोवन मागीर अर्थ ना. हें मागीर अशेंच घडपाचें. दर होडये फाटल्यान 30 ते 60,000 रुपया कलेक्शन जे जाता ते कोणाक वयता? कोण मनीस हे कलेक्शन करता आणि हे कलेक्शन जाल्या उपरांत ते कोणा कडेन वयता? ताचोय तपास म्हाका दिसता पुलिसांनी ह्या प्रकरणात आता करचो पडटलो. कारण तुम्ही जर अशा पद्धतीन त्या व्यावसायिका कडल्यान कलेक्शन करतात इलिगॅलिटी चालू दवरपा खातीर, जाल्यार तुम्ही ह्या सगळ्या गजालींक जबाबदार आसात. हो विशय फक्त पेडण्या पुरतोच ना. हेच्या पयलीं फोंड्या हांगासरूय अशाच पद्धतीन रेवेच्या विशया वयल्यान मारामारी जाल्ली आसा, शूटआवट जाल्लो आसा. गोंयांत तरी गोंयकार आमी शांत म्हणून निदान अशा पद्धतीन बारीक सारीक गजाली घडटात. हेर राज्यांनी रेवेच्या विशया वयल्यान सरकारी अधिकाऱ्यांचे खून करपा मेरेन लोकांची मजल गेल्ली आसा. ही परिस्थिती किमान गोंयांत तरी निर्माण जावची न्हू हाची जतनाय म्हाका दिसता सरकारान घेवची पडटली. आता कुडाळ आणि हेर भागांतल्यान तशीच कारवारच्यान रेंव गोंयांत येतात, ती लिगल काय इल्लिगल हाचेर कोणाचो पत्तो ना. तांच्याय कडल्यान व्यवस्थीत पद्धतीन हप्ते सुरू आसात आणि तांकां परमिशन सुरू आसा. मागीर गोंयकारां थळाव्या हांगासरल्या रेंवकारांक दिसता की तुमी ती इल्लिगल रेंव जर परमीट करता, जाल्यार आमची इल्लिगल रेंव परमीट करपाक कितें चूक आसा? आमी कितें घोडें मारला? रेंवाचेर बंदीच जर आसा जाल्यार सगळ्याच रेंवाचेर बंदी जावनी. नाजाल्यार तुमी लिगल रेंव खंयची ते तुमी फायनलायज करा आणि ती लिगल रेंव गोंयांत येवनी. सो ह्या सगळ्या विशयान व्हडा प्रमाणान आर्थीक गणितां आसात, व्हडा प्रमाणान हप्त्यांची गणितां आसात, जे हप्ते दर म्हयन्याक कल्याक जातात आणि त्या हप्त्याक बळी पडलेली ही सरकारी यंत्रणा ह्या विशयाचेर कांयच तोडगो काडपाक सोदिना आणि त्याच खातीर पोरसकडे हांगासरलो हो प्रकार घडलेलो आसा. हो प्रकार फक्त ती गुळी आरपार जाली हाचेर निबावलो, तातूंत कोणाचो जीव वचोंक ना. पुणून जर हाचेर निर्णय जावंक ना, वेळीच जर हाचेर तोडगो जावंक ना, जाल्यार गोंयान ह्याच रेंव वेवसाया वयल्यान एकामेकाचो जीव घेवपाचे प्रकार भविश्यान घडपाक शकतात. हाची सुचोवणी आमी ह्या व्हिडिओंतल्यान सरकाराक दिवपाक सोदतात. सरकारान निश्चितपणान ह्या विशयाचेर गंभीरपणान विचार करचो आणि हो विशय वन्स फॉर ऑल योग्य पद्धतीन कायद्यान सोपोवन रेती वेवसायिकाकूय दिलासो दिवचो आणि उगवे सारक्या लोकांक ज्यांची शेती माड ज्यांचे त्या रेंव काडपाच्या कारणाक लागून व्हांवून गेले तांकांय थाकाय सरकार दितलो अशी अपेक्षा आमी करया. तर अशा तरेन वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी गांवकारीच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मुखार येत रावतले. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात.
फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.